भगेवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. देव बरो दीस तुमकां ह्या सकाळच्या वेळा फावो जावं दी. म्हज्या मोगाच्या न्हू आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस आयचो जावं दी. उतार सकाळच्या वेळार अशें घेवया. किर्तनांत 80 आनी 4 वळ 10 आमकां अशें म्हणटा. साम चॅप्टर 84 वर्स 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो. परतून म्हणटा तुज्या आंगणान काडचो एक दीस तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो जावन आसा. चड बरो जावन आसा. त्या खातीर सगळे सकाळच्या वेळा साम 84 वर्स 8, 9, 10, 11 प्रत्येक जण सगळे सांगात म्हणून उसान म्हणया. दळबराच्या सर्वेस्परा मोचे मागणे ऐक. जाकोबाच्या देवा कान दी. देवा आमच्या डालीचेर नदर घाल. तुझ्या अभिषक्ताचे मुखामोल पळे. तुझ्या आंगणान काडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां परस चड बरो. नश्टाच्या तंबांनी रावचे प्रास. म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबरांत उबो रावचे चड बरे. कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल. कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्या सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. परतून म्हणया दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. दळबराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी. म्हज्या मोगाच्या न्हू कितें उतार वाचले म्हणल्यार लास्ट ताबोर आश्रमची कोंकणी रिती चलता आसतना सुमार एक 30 वर्साचो एक तरणाटो म्हणल्यार बरी काजार जावन ताका एका रितीरेक आयिल्लो. पयस जावन रितीरेक आयिल्लो आनी तो म्हणा लागलो की रितीरेक आयिल्ल्या वेळार
ओन्ली म्हाका समाधान जायचे. पयशे आसा, हांवें सोडला, हांवें बियर बारान काम करता, मात्र न्हय की पार्ट टायम सोरो विकचे आनी कितें परत दुसरे बिजनेस हांव करनासा. म्हज्या जिवितांत समाधान ना. ह्या रितीर तुमचे मागणे आयकूंक आनी हांवें चिंतलें की एक रितीर तुमची अटेंड करचें म्हणून. आनी प्रत्येक त्या खातीर हांव पयसतावन ताबोर आश्रम आयला. पारगांवांत हांव काल ही रितीर एक आयिल्लो. आयतारा सकाळीं पावलो आनी परतून ताका बुधवाराची फ्लायट. आनी ह्या 3 दिसां रितीरेंत बापूर त्या रितीर गेले. फर्स्ट सेकंड डे म्हाका तो मेळ्ळो. ब्रदर, ही रितीर एक समाधान म्हाका मेळाचें म्हूण आयला हांव. कित्याक म्हणल्यार पयशे आसा, हांवें घर घेतलां, घर आमच्या कुटुंबांत सगळ्या बऱ्यापण लाभयलां, भयणी काजार केला, सगळें जालां. आज म्हजे भितर समाधान ना. कित्याक म्हण कळीत ना. बरें सोडटा, चड आनी चड वरान वरां काम करता, सगळें आसा, बट समाधान ना. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांवें कांयच म्हणना. सगळे रितीर जावन दी. देव तुज्या लागीं उलयता, देव तुजे उलोवंक आशेता. त्या खातीर पयसतावन ह्या रितीक देवान तुका हाडला. कित्याक तुज्या लागीं उलोवच्या खातीर, तुज्या लागीं उलोवच्या खातीर. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 21:1-18 एकडी पळया. आयसाया चॅप्टर 1:18 म्हणटकी ये बस आमी उलोवया. एकडी वाचया आमी. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. येया उलोवन पळोवया. तरणाटो हँडसम आसा, बरो आसा, घटमूट आसा, इतलो बरो तरणाटो म्हणटा की म्हज्या भितर समाधान ना. आनी रडटा, ल्हान भुरग्यां रडटा आसा तो. रितीर जाली. म्हज्या मोगाचें न्हू, लास्ट दिसा बुधवारा म्हाका मेळोवंक जावना. वो पारगांवांत गेलो. सुमार शनवारा तशें आनी फोन कॉल कर म्हणा लागलो की पयलीं वॉट्सॅप मेसेज धाडूंक लागलो, म्हाका तुजे उलोवंक आसा ब्रदर. आनी शनवार हांवें ताका टायम दिलो आनी तो उलोवन म्हणा लागलो की म्हजे पयशे आसले, ग्रेस्के आसलें, सगळें आसलें. 30 वर्सां प्रायचेर हांवें जायते कमयलां. जाल्यार ह्या खंयचें तुमकां समाधान नातलें. कित्याक म्हळ्यार हांव हर एक दिसा बियर बारांत आसतलो आनी नाका जाल्ल्या कामांत मेतेर जावन आसतलो. तेच म्हजी कुशालकाय. तातूंत हांव इतलें मग्न जावन आसलो की म्हजो संवसार कितेंच म्हूण दिसोना. मात्र न्ही की सगळे नाका जाल्ली काम हांवें केलां, नाका जाल्लो बिजनेस हांवें केला, नाका जाल्या वाटेन हांव चल्लां. हांव चिंतलें त्याच वाटेन म्हाका समाधान मेळटा, पयशे मेळ्ळे, बट त्या वाटेन म्हाका समाधान मेळोना. जायते एखादे डबल पयशे हांवें कमयले, बट थंय म्हाका समाधान मेळोना. हर एकदां निराशपण, रडणे, एकसुरपण सगळें म्हज्या जिवितांत नोंद गेलें. लास्ट तुमचे मागणे कोणें म्हाका दिले. रातची न्हीद पडनातली ब्रदर. 24 hours 2 घंटे न्हिदतालो. रातची न्हीद पडनातली. हांवें तरणाटो लास्ट सोरो पिवूंक सुरू केलें, न्हीद पडली म्हूण. तांतूय म्हाका न्हीद पडनातली. लास्ट वायट वाटे वयतालो, तांतूय म्हाका समाधान नातलें. सगळें म्हज्या लायफांत हांवें पळयलां ब्रदर. खंयच्यान तें समाधान ना, खंयच्यान तें समाधान ना. बट ब्रदर, ज्या दिसा ताबोर आयलो, आयतार राती फर्स्ट म्हज्या जिवितांत सुमार 8 वर्सां उपरांत पयल्या फावटी न्हीद पडली म्हाका. पयल्या फावटी सोमारा बरी न्हीद, बुधवारा मंगळारा बरी न्हीद, बुधवारा फ्लायटार बरी न्हीद. संवसार कांयच ना ब्रदर. म्हाका एसिडिटी आसली, गॅस्ट्रीक आसलें, आनी कितें आसलें, म्हाका कांयच बगुना. हांव बरें जेवतालो सुसेगत. इतल्या अपुर्बा रितीर अटेंड केली की म्हाका संवसार खंय आसा म्हूण गुंतूना. हांवें सरकार आसल्या बरी. पळय म्हज्या मोगाचेर उतार म्हणटा, तुज्या आंगणान कडचो एक दीस, ह्या 3 दिसां रितीर काडलो दीस, सगळें लायफ तुजें चेंज जालें. आनी हो तरणाटो म्हणा लागलो, असलो दीस हांवें केदीस ह्या 8 वर्सांत पळोवना. गमत काय, खुशाल काय, फ्रेंड सर्कलां, एन्जॉयमेंट, रात रात गमत काय, पार्ट्यो, पयशे सगळें पळयलें, जाय जाल्लें पळयलां. जाल्यार म्हज्या जिवितांत समाधान एक हाडूंक खंयच्याय वस्तूच्यान जावं. पिवणे पळयले, सिगरेट्यो पळयले, ड्रग्स पळयले, सगळे पळयले. जाल्यार आखरी रिजल्ट जावं आसा निराशपण. ओन्ली रितीर खातीर, समाधाना खातीर आयिल्लो. जाल्यार 3 दिसां सोम्या सांगता रावलो दीस म्हज्या 1000 दिसां मिकवच्या तसलो जावन आसूं. पळय म्हज्या मोगाचें आंगाई उता तेच म्हणटा आसा की पळय, तुज्या आंगणान कडचो एक दीस दुसऱ्या कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. म्हाका कळीत आसा. हांव जेन्ना
18 years तावन कॅरिस्मेटिक जॉईन जाल्ले दिसता 18 वर्सां प्रायची कॅरिस्मेटिक जॉईन जालो म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या सुम्या सांगाता बसचें म्हणला तोच एक संतोष जावन आसा आमच्या सांगाता सगळे तरणाटे काम करून आसा म्हज्या मोगाचे न्हू तांचें काम जालें कॉलेज जालें इवन दुसरे कडेन येतात सांगाता मेळटात मागणी करतात इवन गायना तातूंच ती मग्न जावन आसात कित्याक साम 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया साका हे संवसार साकोन साकोर ते समाधान ना सवकासाय ना असमाधान रडणे बेसराय म्हज्या मोगाच्या साका देवाच्या मोगा साका मनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो सर्वेस्पर कितलो बरो तर म्हज्या मोगाच्या परतून पुटी आमी सगळे साम चॅप्टर 84 वर्स 8 सगळे सांगाता म्हणून सगळे सांगाता उसान म्हणया धडभराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे ऐक जाकोबाच्या देवा कान दे देवा आमच्या ढालीचेर नदर घाल तुझ्या अभिषक्ताचे मुखामोल पळय तुझ्या आंगणात करचो एक दीस दुसऱ्या कडेन करच्या 1000 दिसा प्रसड बरो नष्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घराच्या उंबराकडे उबे रावचे चड बरे कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता प्रामाणिकपणान चलतल्या सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना धडभराच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस भागी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू नश्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुमराकडे उबे रावचे चड बरे सर्व नश्टाच्या तंबानी जाफरो म्हज्या मोगाचे न्हू बाबा म्हणटा 8 वर्सां नश्टाच्या तंबांत आसलो ड्रग्साच्या भेबदेपणाच्या नाका जाल्ले अनिश्काळपण पसटपणाच्या वायटपणाच्या तंबान हांव रावून आसलो 8 वर्सां न्हीद म्हज्या दोळ्याक नासली 8 वर्सां समाधान नासले 8 वर्सां पयशे असले घाण जेवण असले एन्जॉयमेंट असले भितरल्यान ड्रायनेस ज्या न्हिदोंक वयतलो म्हजे आसडे धांपानातले दोळ्यांतल्यान दुकां गळटाली हांव सायकिस्ट्री कडेन लास्ट गेलो ताणें वखदां दिली ती वखदां एक कामाची ना जाल्यार हांव इतल्या पयसां टिकेट काडून आयला जाल्यार म्हज्या समाधाना खातीर ह्या रेसिडेन्सी रिट्रीट म्हज्या येवकरिस्तान ते जेजूच्या सांगात रावता आसतना म्हजे जिवीत असलो संतोष समाधान सवकासाय बरेपण खुशालकाय म्हाका मेळ्ळा की संवसारांत दुसरें कांयच नाका म्हूण म्हाका अशें भोगलें ब्रदर ह्या सगळ्या वायटाक हांवें सोडलां एक नवें जिवीत हांव जियेतें आसा नवें जिवीत सगळे आमचे दोळे धांपया सकाळच्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या दैवी सत्या खातीर माग्या वेळा आमच्या दोळे आमी धांपया वेळा सर्गीच्या बापा तुज्या आत्म्यान आमकां बोर तुज्या सत्यान आमकां बोर तुज्या ध्यानान आमकां बोर तुज्या फळान आमकां बोर म्हणून सकाळच्या वेळा माग्या म्हज्या मोगाचो आयचो दीस देवाच्या आंगणान तुज्या आंगणान करचो एक दीस दुसऱ्या कडेन करचे 1000 दिसा प्रास चड बरो नश्टाच्या तंबानी रावचे प्रास म्हज्या देवाच्या घरांत हुमरा कडेन उबे रावचे चड बरे कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी ढाल कृपा आनी महिमा तो दिता प्रामाणिकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना प्रामाणिकपणान आज आमी चलता जाल्यार देव आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना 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 आज मागच्या सकाळच्या वेळा हे पवित्र आत्म्या आमच्या देवाने देण्याच्या आत्म्या आमच्या देवाने म्हणून जाणेकले विश्वासान पवित्र आत्म्याची सकत आम्हा सर्वांचे देवन येवच्या खातीर दैवी सक्तन भरच्या खातीर त्या ध्यानान भरच्या खातीर सगळे उसान ह्या वेळार म्हणया आमी तुझ्या पवित्र हाडची नव्या तुझ्या पवित्र हाडची नव्या
शंकर बारी शंकर बातर मारी नमकांतल कोरब शंकर बारी नमकांतल कोरब शर बारी कोरब शर बारी शंकर बारी कांतला तुझ्या नमका बोर तुझ्या पोतिया नमका बोरते दैवी सत्ता नमका बोर ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या मोगाच्या आत्म्या ये बापाच्या आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या महिमा वाकणी पदवी स्तुती होगळा तुका एकल्याकच तुका पदवी जेसू हालेलुया we worship and praise you glory hallelujah महिमा तुका जेसू हालेलुया पदवी तुका जेसू सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव आज म्हाका दी तू सकाळीच्या वेळा तुझ्या मोगाचो अनुभव तुझ्या घोवाक बायले पुताक तुवेक नात्रांक दी सुम्या तुझ्या मोगाचो अनुभव आज आमकां प्राप्त कर सुम्या हालेलुया हालेलुया praise Jesus इसाया प्रवाद पुस्तकान 28 वर्स 17 आयझाया चॅप्टर 48 वर्स 17 उतार आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार सर्वेस्पर तुजो आणि म्हजो सोडवणदार इस्रायलाचो पवित्र भाग्यवान देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार असलो तुजो देव तुजो सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तुझ्या फायद्याचे ते हांव तुझ्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता तुवें सोलोंक जाय ते त्या वाटेन तुका हांव चलयता आज खंयच्या वाटेन तुका चलोंक जाय त्याच वाटेन हांव तुका चलयता हांव तुका पडोवंक दिवचो ना हांव तुवें सांगता आसा आमी आयकता आसा हर एक दिसा हांव तुजो देव तुज्या मुखलान वता दोंगर समतल करता काश्याची पूड करता लोंकडाच्या आडमे मोडून जायते प्रॉमिस वर्ड आमी आयकता आसा म्हज्या मोगाचेर आज उतार म्हणटा आज हांव तुज्या फायद्याचे हांव तुका शिकयता तूं भिया नाका तूं कावचे नाका कोणी कितें सांगता म्हणून तूं तातूंत बुडोवन रावं नाका हांव आयकता कितल्या लोकांची घडिता म्हज्या मोगाचेर ब्रदर ताणें आमचेर तशें केलां ताणें आमचेर अशें केलां कितें जाता म्हूण कळीत ना म्हज्या भुरग्याक काम मेळना कश्टावर कश्ट ते आसा आज कितें आमचे दुस्मान आमकां कितेंय वायट करते आसात ना म्हज्या मोगाचेर आमचो दुस्मान एकलो देवसार तो जसो पाताक कित्याक आनी खंयची सकत तुका लागोंक शकची ना कित्याक तुजो देव तुका रचलो देव तुका सांबाळसर देव तुज्या उजव्याक असो देव तुज्या दाव्याक असो देव तुज्या मुखलान वसो देव तुज्या सांगातपण दिवचो देव आज अशें म्हणटा तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता परतून या उतार अशें आमकां म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकां 28:3 वर्ड 4 आमकां अशें म्हणटा आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 4 आमकां उतार अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून पळा अपूर्वाची बसवणी हर एकली म्हज्या मोगाचेर देवाच्या दृश्टीन आमी मोलादीक जावन आसा तर म्हज्या मोगाचेर देवसार फटकिरो ताणें म्हणचें पळय तुका ताणें तशें कन्न घाला त्या खातीर पळय आज सगळ्या तुज्या घरान प्रॉब्लेम्स आयला तुज्या तुवें सैरीक मेळटा गे तुज्या पुताक दुबयची विसा मेळटा गे उरले पळय तुमचे शेजारी तरणाटे भुरगे पुरा पळय आज अमेरिका वचून पावला तुजो पूत पळय हांगाच आसा देवसार फटकिरो ताची कामां उसांबळाय करची ताची कामां साळवून घालची ताची कामां हर एक वेळा तुका निराश करची
उतार आम्ही केदार म्हणे ऐकत आहोंगी बसवणी अरे देवान म्हाका अशें म्हणला नाही कित्या अपुरबायचे उतार नाही देव म्हजो कितको मोग इकडे बसून चिंतलाय गी इकडे बसून चिंतलाय गी पण उतार म्हणटा आयसाय चॅप्टर 43 वर्स 4 अशें म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी देखून तुका मान फोव आणि हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुज्या बदला राष्ट्रांक दिता जुजेची जिवीत फळा म्हज्या मोगाचे न्हू भावानी मोसोर चिंतल्या भावाचेर ताणें दिश्ट लावना राष्ट्र दिता म्हणल्या देवाचेर ताणें दिश्ट लायल्या कारणा खातीर राष्ट्रां ताका फावो जाली पळया म्हज्या भावा इजिप्टाचो कारभार तो जालो ताणें जर चिंतला तर अरे म्हज्या भावानी मोसोर चिंतले म्हज्या भावानी बांयत घाले चिंतल्या तर तो त्याच बांयत लागी आसतालो म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें तशें करूं ना जावं फ्रो कित्या उतार म्हणटा की आमकां जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 2 वाचले वय जाल्यार आमकां कळटा उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आनी 9 वळ 2 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलिनी ताच्या भावाने बांयत घालून दी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलिनी या इस्माएल ते विकोन दी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलिनी फोतिफराच्या बायलेन ताका वायट करून चिंतारी सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलिनी जेन्ना जुजे जैलान घालो सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलिनी सर्व गजाल्यांनी तो नंदन जालो सर्व गजाल्यांनी तो नंदन जालो तो नंदन जालो म्हज्या मोगाचे न्हू कोणी तुजे वायट चिंतू दी तुजो देव तुज्या पक्षाक आसा वयसल्यार तुका कोणीच वायट करूंक जावचें ना जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू वायट करता म्हण चिंतले वयसल्यारी थंय कांयच घडचें ना कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा त्या खातीर उतार म्हणटा इसाया प्रवादी पुस्तकां 23 वळ 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक साहित्य म्हणटा की म्हजो घोव तांच्या दुस्मान ओट्टू मेळ्ळा म्हजी बायल दुस्मान ओट्टू मेळ्ळा जायते म्हजी भुरगीं तांच्या घरा वेते आसा ती दुस्माना म्हज्या भुरग्याची मायंड ब्रेन वॉश करता दिसता आज तुजो देव तुज्या देवा संग तूं बळवंत आसा वयसला कोणूच तुका हात लावंक शकना आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 17 आमकां उतार एकडे पळया इसाया प्रवादी पुस्तकांत 54 वळ 17 आमकां अशें म्हणटा की तुझे विरोध वापरून केल्ले तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचेच हातेर तुझ्या भुरग्याचेर वापरून केलेली खंयचेच हातेर तुझ्या गावाच्या बायलेच्या कुटुंबाच्या बिझनेसाचेर वापरून केलेली खंयचेच हातेर खंयचीच हात्यारा सुफळ जावचें खंयचीच ना हात्यारा सुफळ जावचें ना खंयचीच हात्यारा सुफळ जावचें ना सुफळ जावचें ना कित्याक रोमकाराच्या पत्रांत 28 वळ 30 आनी 1 वळ अशें म्हणटा की इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसता आसतना इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसता आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध जर देव रावतलो आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध देव रावतलो आमच्या पक्षान आसा तर आमचे तो विरोध देव रावतलो आमच्या पक्षान हर एक दिसा आसा हर एक दिसा आमच्या पक्षान तो आसा जफानिया 3:17 म्हणटा की आमचो देव जय दितलो झुजारी तो देव आमच्या पक्षान आसा तर आमच्या विरुद्ध कोण रावूंक शकता एक लिंबो गी ब्रेन वॉश गे आनी माटमंत्रा गे ना ह्या बळवंत जेजू सांगता एक सर्वव्या आनी सगळे आमचे उणेपण ताणें ताचेर घेतला आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला आमचे कितें सगळे येवचें आसा आयला ते सगळे ह्या कालवरचे ताणें घेवन चला ताणें म्हाका दिवस सुटका आनी सडवण लाभयला त्या खातीर ह्या कुर्सांत आमी बळवंत समरावया खुरीस आमच्या जिवितांत हर एक घडी आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कुर्साक आमी इन्कार करचे नाका कुर्साक आमी इन्कार करचे नाका कुर्साच्या सावळ्यांत आमी रावया आनी सासणी जिवीत आमी जोड घेवया आमेन एक घडी आमच्या मोगाचे न्हू आमच्या दोळ्या आमी धांपया आज मागया मोगाळा बापा जायते फावटी तात्कालीक आमच्या जिवितांत दुबाव अस्कतकाय अडकळ्यो इराराय बेजाराय असमाधान आमच्या जिवितांत जैत वरूनच आसा बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसा तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय तुज्या भुरग्यांक तूं राखून व्हरताय बापा संवसाराचे खंयचे बुलोवणेची वस्तू संवसाराची खंयची कावजणीची भिरांतीची
दुबावची वस्तू आमच्या मोतीत रास करिनासतना तुझ्या थंय बळवून जावन रावूं. आज म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. आज हांव मागता हांव सुम्या, कोण आयसीयूत आसात, कोण वेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, लास्ट स्टेजर आसात, तांच्या दयादकी तुजी काकू तांचेर वतय. आज कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोण विजा ट्राय करते आसा, ताची दया ताका सुम्या. तुज्या स्पिरितान तूं तांकां भर म्हणून तुज्या परतन मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. जानेवारीच्या 2, 3, 4 तारखेर विशेष नव्या वर्साचे रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसा. डिवायन रिट्रीट सेंटर, रॅम्सगेट, UK. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर जोसेफ एडाटू, फादर पॉल हजर आसतले. UKंत आशिल्ल्या जण एकल्या भाव भयण्याक ह्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेन एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. ह्या रितीरेन 3 दीस सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. रिट्रीटाचे रजिस्ट्रेशना खातीर डिस्क्रिप्शनांत आमी लिंक घालतले हांव. लिंक क्लिक करून रितरे खातीर आमी रजिस्टर करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज लॉर्ड. एकली पण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचे दुवेक सबात्यान पातावन सैरीक कसो दित आसली. कितले ट्राय केले तिका सैरीक जायनातले. तिने तिणें डिवामसी पांगडाक पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन जेनेसिस चॅप्टर 2:18 सर्वेस परान देवा म्हणालो, मनशान एकसुऱ्याचे बरे न्ही, हांव तांकां फावो तसली संगातीन करून दितलो. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या दुवेकडे रिपीट करून सांगून आसली. आतां तिचे दुवेक बऱ्यांतली बरी सैरी फावो जाला आनी तिचे काजारी खंयचे अडकळ नासतना बऱ्या तरान जाल्ल्या ती देवा काळजातान अर्घ दिता. अर्घां तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. इतली पण आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तिका सबाते पता दोळाचे तुका असले आनी दोळे समाधी दिसानातले. तेन्ना ती हॉस्पिटलाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगले की तुका ऑपरेशन करचें पडटलें म्हूण सांगा लागलो. तेन्ना ती इल्ले घबरली. मागीर डिवायन टिमाक तिणें पिटिशन घाल्लें आनी तें तिले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. आनी सकाळीच्या दनपाराच्या मागण्या वेळार ती भक्तीपणान वांटेली घेवन आसली. दनपाराच्या आराधना वेळार ती देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली की ऑपरेशन नासतना तिचे दोळे समाजावन दी म्हूण देवा लागीं मागून आसली. 2 दीस सोड न्हू परतून चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टर सांगा लागलो की तुका ऑपरेशन करची कांय गरज ना, एक ड्रॉप्सा निमती समे तुजे दोळे समा क्लियर जाताले म्हूण सांगा लागलो. हे देवड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घ दिता. अर्घा तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक येता. तिचे दुवेचे पहिले भुरगे 7 म्हयन्यांत डिलिव्हरी जाल्ले. 4 वर्सां मागीर परतून ती प्रस्तुत जावन आसली. तेन्ना तिच्या 7 म्हयन्यांतच तिचे दुवेकूट ब्लिडींग स्टार्ट जालें. तेन्ना तिचे दुयेले क्रिटिकल कंडिशनार आसले. तेन्ना तिणें डिवामसी पांगडा पिटिशन घाल्लें. तें तिले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार भक्तीपणान देवा लागीं मागून आसली. 9 म्हयन्यां मागीर तिचे दुवेचे भुरगे बऱ्या तरेन बळान जाले. आतां ती बरी आसा. येदे वडाशाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घा दिता. अर्घां तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली पयण आपली टेस्टमनी दिवंक येता. तिका युट्रसाचे प्रॉब्लेम आसले. कितले वखत केले ते समाजावन येतले. तेन्ना तिणें डिवामसी पांगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्या वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी सकाळीचे दनपाराच्या मागण्या वेळार ती वांटेली घेवन आसली. दनपाराच्या आराधना टायमार ती सो रिपोर्ट काडून दीत भक्तीपणान मागून आसली. एका हप्त्यान तिका परतून चॅकअपाक गेल्ल्या टायमार तिचे युट्रसाचे रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. येदे वर्ड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घ दिता. अर्घां तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू.